porak wakara Baba boynino Dewacie na wojkara Soglia pozano Taciosielio Mój pasan coro Samalolo Zaczynukania Dołam sobie Amita colok Taci poza Solves porak wakara Baba boynino Dewacie na wojkara Soglia pozano Porak wakara, Baba boynino Dewacie na wojkara Soglia pozano Tacie na wojte karunieja Tacia mundira Bidosora Deva pimasu ektaizaya Sogli porobor kaya बापाचे यानी बुधाचे यानी पवित्रात्म्याचे हे नावे आमच्या सुम्याचे सुख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू तुमचे सोबे आसू प्रितीच्या भावा भयणीनो बागियोन फ्रांसीस शेविरेचे पोरबेक आमी तयारी करता आनी तांच्या रेलिकेचे दाखोवणेंत आमी वांटो घेता आयज पवित्र सभा बागियोंत आंद्रे बारांतलो एकल्या धर्मदूताचे परब आमी समोर उमता आयच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा सांडलोल्यांक सोदून काडूंक जेजू सारकेले गवली आमी बागियोंत आंद्रेक जेजू आपोवणें दिलें आनी तांचो फावो ती आकारणी केल्या उपरांत तांकां जेजून आपल्या सारको बरो गवली जावंक पाठयलो जेजूची बरी खबर मनशांक परगटूंक बागियोंत आंद्रेक गांवांनी भोंवलो आनी शेकी जेजू खातीर मारतीपण ताका फावो जालें दर एके जेजूचे मिशनरी पाटलावदाराक जेजू बऱ्या गवल्याच्या काळजा सारकेले गवली जावंक आपोवणें आसा तर आमी जेजूचे सोडवणेचो मोग अणभवूंक आमी जेजू सारकेले गवली जावंक आनी सांडलोल्यांक जेजूशी हाडूंक बागियोंत आंद्रे आनी बागियोंत फ्रांसीस शाविऱ्याचे मोजोतीन ह्या मिसा संबरमणेंत देवाचो आदार मागुया आणि मोगाच्यानो देवा कोणूच सांडलेलो नाका देवा कोणूच इबाडलेलो नाका आनी हेच पासत आपल्या सारके गवड्या उदेशी आपूण तुमकां राखतलो आनी सांबाळटलो म्हूण हे देव आस्वासन दीत आसा आनीक खेरीत आयज परब मनान धरून बागियोंत आंद्रेन हेंच केलें सांडलोल्यांक ताणें सोदून काडली आनी जेजू सरशी ताणें हाडली आनी हीच वाट बागियोन फ्रांसीस शावेर आमचो गोंयचो साहेब ताणें होच वावर यानीक आपल्या जिवितांत फुडें ताणें व्हेलो आनी हेच पासत ह्या आयच्या दिसा खेरीत भाशेन सांडलोल्यांक सोदून काडूंक खेरीत गवड्यांक नेमलोले आसात तर आमी गवड्यांनी आमचे सांडलोले शेड्यांक जेजू सरशी पोतून हाडूंकूय ह्या मिसांत मागुया आनी पवित्र दिन फावते बरी वाटो घेवचे खातीर आमी सगळीं पातकी म्हूण ओळखून त्याच देवा कडेन बोगसणें मागुया आनी सगळीं म्हणुया हांव पातकी सोर्पवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तणान सारून वायट आदारान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां
Om soprat, om soprat, om soprat. हे बसोत बागेवन सदांच आंकवार बरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता आनी सोर पदवीदा देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक मोहिमा देवाक उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सोरीचाराया सोर पदवेदा देव बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाचता तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वखाणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बाबाचे एकल्यास्पुता सोम्या देवा देवाचे शेरी तू संवसाराचे पाप काटाय आमची काकूत कोर तू बाबाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देव बाबाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र एकलोच ईश्वर एकलोच परमेश्वर आमेन प्रार्थुया हे वेळार कितें जाय तें तुका माग बाबा तान परवाशान बागेवन फ्रांसीस शावेराक फुडें घालून माग भोव वत्या देवा आमच्या मोगाळ बापा शिव वर्तमान परगटूक आनी पोरचेचो गवडी जावंक जेसून विचून काडलेलो बागेवन आंद्रे आपल्या आपोण्याक पाळो दिवन कुर्सार मरो पर्यंत जेजूक विस्वाशी रावलो ताचे वरवीं आमकां सगल्यांक पूण भोव करून आमच्या गवड्यांक शेवट पर्यंत जेजूक विस्वाशी रावंक बळ दी की आमी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकवटान चेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन बागेन पावल रोमणकारांक बरयले चिटे वेले वचप जेजू सोमी म्हूण तुज्या ओठांनी उसारशी जाल्यार आनी ताका देवान मेरेंतलो पूर्ण जिवन केलां म्हणून काळजांत थान सोत जाल्यार तुजें तारण जातलें काळजांत थान सोत मानल्यार मनीस प्रमाणीक जाता ओठांनी विचारून सांगल्यार मनशांचें तारण जाता ताचेर विश्वास दवरता ती सगळीं केदीच लॉजीक सांपडची नात अशें पवित्र पुस्तक सांगता म्हणटोच जुदेव आनी ग्रेक लोकां मदें कसलीच ओतर ना जाल्या कित्याक सगळ्यांचो सोमी एकूच आपणाक उलो मारतले सोमेस्तांक पांव खूब गिरेस्त तो कित्याक सैमाचें नांव घेवन ताका उलो मारतात तितली तारण मेळटलें पूण ताचेर भावार दवरतल्या शिवाय ताका उलो मारतली कशी आनी तांची खबर आयकल्या शिवाय तांचेर भावार दवरतली कशी खबर परगटपी आसल्या शिवाय आयकतली कशी आनी तांकां धाडल्या शिवाय परगट करतले कशें आनी पवित्र पुस्तक तेंच सांगता बरी खबर हाडात तांची पावलां कितली सोबीत पूण बरी खबर सांग सगळींच मानून घेनात देखूनच इजायस म्हणटा सोरेस्परा आमी प्रगटले तें कोणें स्वत मानलां म्हणटोच क्रिस्ताचो निरोप
परगोट जावन कानार पडचो आनी कानार पडून भावार्थ उत्पन्न जावचो. तर हांव विचारता तो तांच्या कानार पडोंक ना बी दुबावा विनेत कारून शेकान शेक पृथ्वीचेर तांचो ताळो गाजता, संवसाराचे शिमा पर्यंत तांचो संदेश पावता. देवाचे उतर हे आमचो जबाब गायनान जातलो. शेकान शेक पृथ्वीचेर तांचो ताळो आयकून येता. शेकान शेक पृथ्वीचेर तांचो ताळो आयकून येता. अंतरोल देवाची महिमा वर्णिता, मोळप तांच्या हातांचें काम परगडटा. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा, एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळीत आसा. जबाब शेकान शेक पृथ्वीचेर तांचो ताळो आयकून येता. उलोवप ना, उतर म्हळ्यार नाच, तांचो आवाज आयकून येना. तरी शेकान शेक पृथ्वीचेर तांचो ताळो गाजता, संवसाराचे शिमा पर्यंत तांचो संदेश पावता. शेकान शेक पृथ्वीचेर तांचो ताळो आयकूंक येता. सोमी म्हणटा, म्हजे फाटल्यान याद, मनशाक दवरता तसले खारवी तुमी जावशी हांव करतलो. शुवर्तमलाक सगळीं उबी रावया. सोमी म्हणटा, म्हजे फाटल्यान येयात आनी मनशांक दवरता तसले खारवी तुमी जायशे हांव करतलो. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माथेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. गालिलियाच्या दर्या देगेर चलतना जेजून दोगा भावांक, एकलो पेद्रू म्हणटा तो सिमाव आनी ताचो भाव आंद्रे दर्यान झाडां मारताले ते देखले. ते खारवी आसले. ताणें म्हळें, म्हजे फाटल्यान येयात आनी तुमकां हांव मनशांक दवरता तसले खारवी जायशे करतलो. आनी रोखडेच झाडां सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. आनी थंय तावन फुडें वचून आनीक दुसरे दोग भाव, जाकोब झेबेदेवाचो पूत आनी ताचो भाव जुआंव, होड्यार झेबेदेवा आपल्या बापायच्या सांगाता आपल्यो रापणी शिंवताले ते ताणें देखले आनी तांकां आपयले. रोखडेंच रापणी आनी बापायक सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणानो, आज भाग्यवंत आंद्रे धर्मदुताची परब आमी समरमता. आनी आयचो दीस याज्ञिकांक आनी संस्कारलेल्या दादल्यांक भेटयल्लो दीस. आनी आयचो आमचो विशय सांडलोल्यांक सोदून काडूंक जेजू सारकेले गवंडी आमी. मोगाळ बाबा भयणानो, स्टुअर्ट लॉंग ह्या एका पाद्री बाबाच्या जिविताची काणी हांव तुमचे मुखार दवरतां. स्टुअर्ट लॉंग हो मोंताना ह्या अमेरिकेच्या एका शारांत जल्मलो. ताचो बापूय तांकां मातपर्यान लेखी नासलो. जायत्यो आडखड्यो ताका वाडटाना सोंसच्यो पडल्यो आनी ताकाच लागून स्टुअर्ट आपूण संवसारीक व्हडपण, सूख आनी नांव जोडून घेवंक ल्हानपणा सावन प्रयत्न करूंक लागता.
आपूण बॉक्सिंग हातून फाकीबोंद जातलो म्हूण निर्णय तो घेता. जायत्या बॉक्सिंग स्पर्धा तो जिखता, पूण ताच्या जिवितान कितें तरी उणें आसा म्हूण ताका दिसूंक लागता. एक दीस मोटरसायकलीन तो प्रवास करतना मारेकार एक्सिडंट ताका जाता आनी बॉक्सिंग करचें सोडून दिवन दोतोर ताका सांगतात, आतां म्हजें जिवीत कितें जातलें? जें नांव बॉक्सिंगान म्हाका जोडून घेतलां, जें व्हडपण म्हाका बॉक्सिंगा उदेशी फावो जालां, तें आतां कोण भाशेन हांव जोडटलो? आपल्याच जिविताचेर तो नदर मारतना देवाचो उलो ताच्या कानार सादता आनी देवाच्या मोड्यांत वावर करूंक यादनीक जावंक तो फुडें सरता. ताचें तरणाटें जिवीत सारकें मोस्तें आसलेल्या कारणान ताच्या वांगडा शिकपी ताचे सिमिनारिस्ट भाव तशेंच सिमिनारींतले हेर यादनीक ताच्या आपोवण्याचेर दुबावतात. जेन्ना सिमिनारीन तो आपली आकारणी करता तेन्ना ताका आमियोट्रॉफीक लॅटरल स्क्लेरोसिस ही पिडा ताका जाता, जी सवकास ताका पॅरलायज करूंक लागता. असल्या वेळार तो देवाचेर आपलो भावार्थ घट दवरता आनी 2007 ह्या वर्सा पाद्रीपणाची मागणी तो घेता. पाद्री स्टुअर्ट आपले मुणयारपण जिवितान सांडलेल्या भाव भयणा खातीर तो भेटयता. पॅरलायज जाल्लो आसतना पर्यान व्हीलचॅरार कितलींच वरां खुमसारांक तो बसता आनी जिवितान सांडलेल्यांक तो बरें मार्गदर्शन फावो करता. पाद्री स्टुअर्ट दुसऱ्यांक आपल्या जिवितान सांडलेल्यांक नव्यान जेजूच्या एकवटान परत भितर सरूंक तो हातयार जाता. मोगाळ भाव भयणांनो, आज जेन्ना बागयोंत आंद्रे धर्मदुतांची परब आमी समरमता तेन्ना जुवांवाचें शुभ वर्तमान पयलो आवेस्वर आमकां सांगता की आंद्रे सिमावाक जेजूची ओळख करून दिवपी हातयार जालो. जुवांवाचें शुभ वर्तमान 6वो आवेस्वर वोड 8 आमकां सांगता की ग्रीक लोकांक आंद्रे जेजून सोदून दिवपी हातयार तो जालो. मोगाळ भाव भयणांनो, ह्या वेळार देवाच्या उतराचेर आमी लक्ष घालुया. आयचें पयलें वाचप बागयोंत पावलून रोमकारांक बरयल्लें वाचप आनी बागयोंत पावलू रोमकारांक बरोवन सांगता की आमी जेजूचेर आमचो भावार्थ थीर दवरूंक गरज. आनी जेन्ना जेजूचेर आमी आमचो भावार्थ थीर दवरता तेन्ना आमी केन्नाच सांडची ना न्हय म्हूण आमी केन्नाच लॉजीक सांपडची ना म्हूण तो आमकां भरवसो दिता. आनी फुडें तो कांय प्रश्न मांडटा. तो म्हणटा, ताची खबर आयकल्या शिवाय ताचेर आमी भावार्थ दवरतली कशी? ताची खबर परगटपी आसल्या शिवाय आमी आयकतली कशी? हे प्रश्न आमकां दाखोड करतात की पयलीं आमीच आमच्या जिवितान जेजूचेर खोल भावार्थ दवरूंक गरज. आनी जो भावार्थ आनी जी जेजूची वळख आमकां फावो जाल्या ती आमी दुसऱ्यांक परगटूंक गरज. ही जावन आसा आमची खरीत जबाबदारी, हें जावन आसा आमचें आपोवणें. आनी पयलें वाचप आमकां सांगता, बरी खबर घेवन येतात तांची पावलां कितलीं सोबीत. बागयोंत माथ्यो आपल्या शुभ वर्तमानांत आंद्रे आनी ताच्या भावाक सिमावाक तशेंच झेबेदेवाच्या पुतांक जेजून आपोवणें दिलें ताची खबर आमकां सांगता. जेजू न्हयच तांकां आपयता, पूण तांचें मुणयारपण आनी तांचो वावर कितें तें आदींच फुडें तांकां कोडीत करता. जे वेवसाया वरवीं घोडे ते आपल्याक जायती दोन दौलत एकठांवंक सोदताले, ते आतां जेजूक आपली गिरेस्तकाय म्हूण सजमून मनशांक धरपी खारवी जावंक जेजूच्या उल्याक ते होयकार दितात. मोगाळ भाव भयणांनो, आज बागयोंत आंद्रेची परब आमी समरमता तेन्ना आयच्या विशयांतल्यान 2 संदेश आमच्या जिविताक आमी घेवया. पयलो म्हणल्यार आमी सगळीं सांडलोलीं. जरी आमी जेजूक आमच्या जिविताचें समर्पण भावार्थान केलां, तरी आमच्या मनशा सैमाक लागून आमी पातकाक ओडटा. कांय फावटी घोडे आमचेच सगळीं म्हजेच कशेन हांव पातकाचो गुलाम जाता जाल्यार थोडे फावटी आशेक लागून आनी वंदवण्याचे गुलाम जावन आमी पातकाक पडटा. मोगाळ बाबू भयणांनो, कांय फावटी
जाता जावनूय मोगा सेवेन जिवचे बदलेक आमी आपस्वार्थान जियेता. बोगसणे दिन आसतना आनी बोगसणे मागीन आसतना दुस्मानकायेन आमी वागता. हे परी आमी देवा सरशिल्ली सांडलोली जाता. हे परी आमच्या बाबा भयणाच्या एकवटांतली आमी सांडलोली जाता आनी आमच्या मुडाच्या सैमांतली ओरिजिनल सेल्फांतली आमी सांडलोली जाता. मोगाळ बाबा भयणानो, आज दुसऱ्यांक बोटां दाखोवन तांची टिका करचे बदलेक आमच्याच जिविताचेर आमी नदर मारुया. कोण भाशेन हांव म्हज्याच जिवितान सांडलोलो जाला काय? आनी दुसरो संदेश, आमी सगळीं गवणी. मोगाळ बाबा भयणानो, आमी कितलीं सांडलोली जावं पूण देव आमकां सांडिना, कित्याक आमचो देव मोगाळ देव. बरो गवळी कसो तो आपल्या सांडलोल्या शेडयांचे सोदीक तो येता. आनी जेजू आपलो हो गवळीक वावर आज पवित्र सभेच्या मुणयारपणांतल्यान चालू दवरता. पाप साहेब फ्रांसीस आपल्या एका प्रवचनान असो उद्गारलो, The way of the church is precisely to leave behind our four walls and to go out in search of those who are distant, those who are essentially on the outskirts of life. मोगाळ बाबा भयणानो, जेजूचो दर एक पटलावदार आनी पवित्र सभेचो दर एक वांगडी आज जेजू आनी पवित्र सभे सारकेलो व सारकेले गवडी जावंक गरज. घोडे आमी आत्मिकतायेन आनी भावार्थान संपूर्ण न्हय, तरी पूण आमी गवडी कशी सांडलोल्याचे सोदीक वचूंक आनी तांकां नीज मार्गार हाडूंक आमची पावलां मारूंक गरज. आनी अशें जेन्ना आमी करता तेन्ना आमचेच आत्मिकतायेन आनी भावार्थान आमी वाडत वेतले. आज आमचीच असोकताय मानून कोणाकूच भायराय नासतना सगळीं सांगातान एकचारान आनी सौभागलीपणान जेन्ना आमी सांडलोल्यांक गवडी जावंक प्रयत्न करता तेन्ना आमचें हें कार्य जेजू बऱ्या गवड्याक गोवायकी दितलें कार्य जावंक पावता. पाद्री स्टॉट लॉंग हाणें तेंच केलें, बागयोंत आंद्रेन तेंच केलें, बागयोंत फ्रांसीस शावियारान तेंच केलें. तांणी तर केलें जाल्यार तुज्यान आनी म्हज्यान हें करूंक जायना काय? सगळीं उबी रावया. देवाचें उतर आमच्या कानार सारला. हे वेळार काय आमची मागणी त्याच देवा मुखार आमी दवरुया. आमचे पाप साहेबान, बिस्म साहेबांनी, यादनिकांनी आनी मोटव्याशांनी आपले गवळीक मुनियारपण पाळटना सगल्यांक आनी भोव करून जेजू तावन पयस गेलोल्यांचो उदीक हुस्को दाखोवन तांकां जेजूच्या एकवटान सांबाळूंक ती वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता तुका. आमचे सरकारी आनी राजनितींत वावुरतल्या फुडाऱ्यांनी आपलें कार्य एक धंदो वा वेवसाय म्हूण समजना जावन आनी आपणाचोच फायदो वा दुसऱ्या वेंचणुकेंत जिखून येवपाचें मोन दवरिना जावन पूण सेवेच्या मोनांत आपलें कार्य पुर्जेच्या बरेपणा खातीर वेव्हारांत घालून तें वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता तुका. भाग्यवंत आंद्रे आनी फ्रांसीस शावेर जेजू बऱ्या गोळ्याच्या पावलांनी चलून जेजूची बरी खबर भियेनासतना शिंपडावंक वावुरले. तर तांकां आमी मान दितना तांच्या जिविताची देख आपणावंक आमी वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता तुका.
आमच्या सामान्य जिवितांत दिसपट्ट्या जिवितांत आमी कोणाकूच बाराय नासतना पूण चुकलोल्यांक सांडलोल्यांक सवें अदीक मोगाची दोयाळ्याची बोगसोण्याची समूंद बांदून आनीक सांबाळूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका. प्रितीच्या बापा सगळे बरेपण तूं मनशाक फाव कोत्ताय. हे वेळार खालदिकाय ल्हानविकायांचे मुखार दवरल्या ते मागण्याक तूं जबाब दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Amigo somor pita, Achimona somor puya, Amigo doya kota, Kaza amchi doya koria, Yanik takaros betoida. Amci cimbetoia Ci starò cotto condita Più camia in disauia Sul chi c'è vontoia saple Buktar maruna historia Cristano coppi gonzate Amcia mia grado scoria मोच्या भाव बंदो मोच्यान तुमचें बलिदान सोरपदविदारा देवपाक मानतात असले जामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकेर पवित्र विचारावा सोयीस्पोर मानून घेवं. स्वर्गीच्या बापा भाग्यवंत आंध्राची पोरबे दिसाक तुका भेटयता त्या देण्या वरवीं आमीच तुका मानू आनीक तुजे पदवेन बदललोली ती देणी पोत्तून घेवं नव्यान बोळान आमी बरों. हे बरी तूं आमकां दिताय त्या कुर्साक वेंग मारून सोडवणेच्या कामांत जेजूचे सौकारी जावं आनी सासनाक ताच्या सांगाताची मोहिमा बगूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवें आसूं तुमचे सवें आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पोराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूंक अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारान सासनाचे देवा सोर काड्यान सोदताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे सासनीक कवळ्याक तुजो हीण तूं कदीच साणिनाय पूण भाग्योन धोरता वरवीं निरंतरी तो राखताय. तुजी पवित्र सभा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्याय आनीक तुज्या हिंडाचे कवळी तांकां नेमल्याय. देखून आतां देवतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोर दरबारा सांगाती चे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Darbarazo sorvespo Sorgani sonsa Ona ducha voi bova Utsorge Luka soi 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 Sorvespo rancinavi Jeta soi soi Utsorgi Luka soi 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 soi
बाबा खरोच पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशीन कोस्मरान सुचोवपेच्या आदीं तांणी उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमची पासत समोर भोंवची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खोराचे हें रगत पातकाचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासा करात. Żywot nami porgota, tudzia jelia nami odreta. बाबा जुजच्या मन्नाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो भक्तीबडी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुर्णीची काल्स तुका समर्पिता. शिमकार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी तुजी कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा खेप्री तुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवंडी बापा, सिमियांव आमच्या आदारी गवंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवंसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणाची काकलूत कोर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसुडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाचे माये सांगाती, तिचे पोती बागिवोन जुझे, बागिवोन दोरमदूत पेद्रो आनी पावल, जुझेवाद सान फ्रांसीस शावेर आनी बागिवोन एंड्रू आनी सोर खाली तुका मान बोल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचेच वरवीं त्याचेच सांगाता त्याचे सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभवतोका सासनाच्या सासनाक. जेजून शिकल्ली मागणी सुकली तीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज समकायो, तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इग्रास आयज आमकां दी
आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां काडणीत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां सोरस्परा सोर वायटांतली आमकां निवाद दय करून जिवितांत सबस्का आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुंदराची क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवाशान उतरेकता तर आमकां अजदार काकुलतीन सोर पदकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वटाय सुम्या क्रिस्ता थंयच्या धरून तांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हूण शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल कुशेय परमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो चेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सभ्यासो एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ओ तो जेसू ह्या जेसूक आमी कोणूच सांडलोली नाकात इबाडलोली नाकात नितळ काळजान आनी मनान ताका घेवंक फुडें सरल्यांत ती सगळी सुभागी तुजे भितरेचे म्हाका फावना तुजे कास्त्रान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मांत जाणें बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणेंच कोम्याव घेवंक येवचे आनी दोनूय बाजूनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कोम्याव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलीक धर्मामध्ये जाणें बावतिस्म संस्कार घेतलेले आहे ताणेंच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बैप्टिज्म संस्कार ग्रहण किया है वही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आइए. Santa, Shelia Kauda, Moche Volvi, Pito Solia, Konui Tosa, Saklo Salva, Zorov Taka, Subamuda, Teutau Visvasodan Struce. Ama Shelia Kolia Jesu Eka Zinando Vorzomu Teutau Visvasodat Stuce Ama Shelia Kolia Jesu Eka Zinando Vorzomu Sakun, Ayla Devu, Dusmanatli, Sorumbiu, Moja Shelia, Ayla Geu, Sasni Chivi, Moje Batu, Teutau Visvasodat Sluce, Ama Shelia
glória a Jesus. Ensinando vos o mundo, teu tão vissuasodas do G. Ama scelha glória a Jesus. Ensinando vos o mundo. Ciekawi, to jak moru, ale też ma, a polona, tanka solu, a wozona, tylko wysłasoda studzie. A ma się liankolia Jezu, do wozomu. Teu vissuasodas do G. Ama scelha glória a Jesus. Ensinando vos o mundo. Sushi Papa, Olok Mochi, Animaka, Olok Tachi, Mocha Shelia, Mochi Olok, Animaka, Tachi Olok, teu tão vissuasodas do G. Ama scelha glória a Jesus. Ensinando vos o mundo, teu tão vissuasodas do G. Ama scelha glória a Jesus. Ensinando vos o mundo. उभी राहूया. प्रार्थूया. बाबा, दोनदाच्या हातांतले आमकां पावलोले जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण आमी घेतलां. ताचे वरवीं जेजूचो मोग आमच्या खालसांनी वाडूंक आनी उर्बेन बरोवन आमच्या भाव भयणीक जेजूशी ओडून हाडूंक आमकां कृपा मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सगळीं बसुया. आयची मिसाची भेट सोमरोमल्या पाद्री मॉरिस कुलासो ताका आनी सो बलिदानान वांटो घेतल्यांक तशेंच प्रवचन केल्ल्या दियाग्न फ्रेझर वाज हांकां आमचे दिनवास. तशेंच गायन पंगडाक आमचे दिनवास. बाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकाच्या दाखोवणेच्या दिसांनी तशेंच नोवेनाच्या दिसांनी दिसपट्ट्या मिसाचो वेळ हे पोरी सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11 वरांचेर आनी सांजचें 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन. कोणूय कुमसार जावंक सोदता जाल्यार तुमचे दावे वाटेन पेंडोल घातलोलें आसा थंय वचून तें करूंक येता. कुमसाराचो वेळ सकाळीं 5:30 ते दनपारां 12 पर्यंत आनी सांजचे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळीं 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. आयचो नोवेनाचो दीस याज्ञिका आनी संस्कालोल्या दादल्याक फॉर कॉन्सेक्रेटेड मॅन
भेटयलोलो दीस म्हणटूच आयचे 3:30 मीस आमचो गोवळी बाप सोमरोमतलो. चोत्राय दवरची आयज सांजचें कुमसार आसचें ना. फाल्यां डिसेंबराची 1 तारीख क्रिस्त येण्याचो पयलो आयतार. फाल्यांच्या दिसा 9:15 वरांचें मीस कॅनन भेटयतले. 11 वाजता पोर्चुगीज भाशेन मीस आसतलें आनी 12:15 वरांचेर मिशन ऑफ दामान मीस भेटयतात जे मराठी भाशेन जातलें. डिसेंबराचे 2 तारखेर संस्कालोल्या ओस्तोऱ्या पासोर भेटयलोलो दीस. त्या दिसा केरीत मीस आसतलें सांजे 3:30 वरांचेर. तशेंच चोत्राय दवरची डिसेंबराचे 2 तारखेर सांजे आदेसाक. तशेंच डिसेंबराचे 3 तारखेर आख्खो दीस कुमसार आसचें ना. बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या फेस्ता दिसा मिसाचो वेळ हे परी. सकाळीं 4:45, 5, 6, 7:15, 8:30 आनी दोबाजीक मीस 10:30 भाशेन इंग्लीश भाशेन जातलें. दोनपारां 12:15 आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन. आशिर्वाद घेवंक सगलीं उबी रावया. मोगाचें केरीत भाशेन फादर मिंगेल, फादर एशली, फादर रिचर्ड आनीक दियाकन फ्रेझराच्या नांवान आयची बागयोंत आंद्रेची परब तुमकां उन्नीत परब आमी हांव येता आनी देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे सगळ्यांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालून आमेन. वचून या त्याच्या नांवान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बागयोन फ्रांसीस शावेराक मागणें सगलीं बरोबर म्हणुया. बागयोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोदी मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोदीन ते शांती पावोय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाखाणटा. God.